सरपंच आयज तुमच्या वाडा भितर तुमी आय केअर कॅम्प घेतलेलो आसा आनी ह्या कॅम्पा भितर कितले लोकांनी भाग घेतलेलो आसा आयज आमी आंबेडकर म्हाजी वॉर्ड नंबर 70 अंडर हो कॅम्प घेतलो आसा आनी हो स्पेशल आमचे डॉक्टर गणेश बाबू गांवकर हेणो आपल्याचे हितून दिल्लो आसा आनी हांव पयलीं आमचो भाऊक पयलीं जे बरें करून म्हणटा की ते आमची आयज सकाळचे 9 ते आयज 5 जालीं आनी आमची फूल टीम आसा जे ह्या कॅम्पाक बेनिफीट केले म्हणल्यार आमकां जे बेनिफिशरी आसले तांकां एक रजिस्ट्रेशन धरून जे आमकां लास्ट डॉक्टरा पर्यंत पावपाक फूल टिमीन खूब हेल्पफूल केल्ली आसा आनी आयज एक बरो उपक्रम म्हणल्यार जाता आमी आयज आमची वॉर्डान जालो आनी हितून आमची डॉक्टर गणेश बाबू गांवकर ताणें खूब हेल्प केला त्या खातीर पयलीं ताका देव बरें करूं म्हणटा आमची फूल गांवची वतीन कारण आमी पळयता आमचो हो वाठार जो आसा एक रुरल एरिया आमकां वयतली जाल्यार डायरेक्ट आमी कुडचड्यार सेंटरार वयचें पडटा कितेंय जालें जाल्यार पूण जे गांवांत जे आमचे बेनिफीट मेळना ते आयज खुबूच इम्पॉर्टंट दिसलें कित्याक आयज आमचे मदीं डॉक्टर आसा एक बरी टीम आसा आनी तेणें आयज सकाळच्यान डायबिटी चॅक केली ज्या लोकांची आमची डायबिटी थोड्या खबर सुद्दां ना आपल्याक डायबिटी आसा जावं आपल्या दोळ्याक इफेक्ट खंय पर्यंत पावला हेजी एक बरी स्क्रिनींग आयज डॉक्टरान आयज लोकां मदीं केलें आनी खरें लोकांक थोड्या खबर नासली की आपल्याक वख लागना की आपल्या दोळ्या भितर कितें इफेक्ट आसता तो आमी पळयता आमची गांवां सारकी एरियेत जो लोक रावता आमचे सदांच दोळे बरे आसा अशें म्हणटा आमकां सदां दिसता पूण खंय तरी डॉक्टर येतकीर दिसता की खंय तरी आसा आमचे मदीं इफेक्ट आनी ते आयज ह्या कॅम्पांतल्यान आमकां दिसून येयलें हांव सगळ्यांक आमच्या गांवचे वतीन आमचे डॉक्टर गणेश बाबू खूब देव बरें करूं म्हणटा की ते अशें उपक्रम ताणें आमची गांवां हाडले आनी लोकांक एक बरें बेनिफीट दिलें जें इम्पॉर्टंट आसा आमची स्वताचें आरोग्य आमी जर राखता जाल्यार आमी खंय तरी मुखार वचून आमच्या डॉक्टरा फुडें लास्ट पावता आनी तो डॉक्टर आयज आमची गांवां पावलो भाऊचे वतीच्यान आनी हांव दोतोराकय खूब देव बरें करूं म्हणटा कित्याक फूल टीम ताणें आयज आमची भितर हाडली आनी आमकां एक बरें बेनिफीट दिलें सो हांव खूब बरें दिसलें सगळे लोकांचें एक डिटेक्शन जालें आनी हितूंतल्यान आमकां एक गांवची आमची हेल्थाची इश्यू जो कसलो एक आसा तो खंय तरी सॉल्व जावपा पावलो डॉक्टरान आतां आपली सांगतलो पूण म्हाका एक बरें दिसलें कित्याक आयज डॉक्टर आमची गांवां येवन बरें बेनिफीट दिले खातीर आपल्याक खरें देव बरें करूं म्हणटा डॉक्टर आमी पळयता की खुबशे आमचे जे गांवगिरे वाठार आसा हे लोक जे आसा हे मुद्दाम करून दोळे तपासपाक वचना कारण आमकां अशेंच दिसता अशें म्हणून समजून घरांनी रावता आयज तुमी हांगा येयले उपरांत तुमकां ह्या दोळ्यां बद्दल जेन्ना चॅक केलें तेन्ना कितें कितें अशें दोळ्यां बद्दल मेळ्ळें लोकांचें खरें सांगपाक म्हणल्यार आज हो आमचो 4थो कॅम्प ह्या वाठारांत आनी जे विजन जे आमचे लायके MLA आसात डॉक्टर गणेश गांवकर जे ताणें पयले आसा आनी लोकां पर्यंत पावोवपाक कित्याक खंयच्याच कामाक एक हातीन ताळी वाजना आनी दुसरो हात लागता आज आमी जें काम केल्लें आसा आनी डिटेक्शन गांवा पर्यंत हाडलें आसा आनी हितून तुमी भरपूर पयलें सकाळ पासून जालें गांवांत कितें लोक हे डायबिटीज त्या बद्दल कोणाकच कांय खबर नासता आनी ते डायबिटीजमुळे आज आमी पयलें सकाळच्यान आज म्हणल्यार 265 270 लोकांक पयलें तितून ऑलमोस्ट 50% लोकांक डायबिटीजाचो खूब डिफरन्स आसा हे कित्याक खातीर डिफरन्स आसा आतां लायफस्टायल चेंज कितें आमकां खबर ना पूण हेजेर आमी खरोच तेजेर आमी विचार करचो आज समज ही परिस्थिती आसा आनी तो मनीस आज समज 40साचो आसा तो 50 कडेन वतलो या 60 कडेन वतलो ताका खूब डिफिकल्टी जातली आज हो सब्जेक्ट मोस्टली आमी चश्मे चेक करतात दोळे चेक करतात आनी चश्मो दितात पूण आज आमी उपक्रम वेगळो म्हणजे आमी डायबिटीज रेटिनोपॅथी म्हणटा आज डायबिटीज रेटिनोपॅथी गोंयांत आज डायबिटीज 27% प्रेवलन्सीस म्हणजे 100 फाटल्यान 27 लोकांक डायबिटीज जाल्ली आसा आनी एक आमी DR म्हणजे डायबिटीज रेटिनोपॅथी तो आज इफेक्ट आसा तो जवळ जवळ 11% आसा पूण आज आमी जे पयले लोकांक म्हणजे ऑलमोस्ट 40% जे बायलां एक खरेंच खबर ना तांकां थोडे म्हणजे पुरुश वर्ग आसा तांकां कांयच इजी घेतात पूण म्हाका बरें दिसलें बायलांनी भरपूर येवन तेतून आपलो हे घेतलो म्हणजे खरेंच म्हणजे चेकींग करपाचें आनी खरीच बायलां 70% बायलां केन्नाच घरा वचून ती घरांतली कामां बिजी आसतात ती सदांच इग्नोर जाता पण आज सरपंचान खरोच तांकां उलो मारून तांकां सगळे हाडले आनी ती महिला मोर्चाची ती प्रेजिडेंट जावन आसा ह्या वाठाराची म्हाका बरें दिसलें आनी तिका अशी उमेद आसा म्हणजे
इतलें डेडिकेशन वचप लोकां पर्यंत वचप तांकां आपोवप आनी तांकां ट्रिटमेंट दिवप तांचे बरोबर रावप आनी बरोबर म्हाजी टीम आनी तेंची टिमीन इतलें काम बरें केलें आतां ऑलमोस्ट 7 जावपा आयली पूण प्रत्येकान आपलो टायम खरोच ह्या कॅम्पा बद्दल दिल्ले बद्दल हांव खरेंच तांचे आभारी आसा आनी आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली आमी तेजे आभारी आसा आतां हें काम आमचें एक कर्तव्य एक आमचें आसता तें प्रत्येक माणसाचें बाबा आपूण हें तितलें आपूण एक सोसायटी खातीर कितें तरी करतलो आतां कितें आसा आमी समज पांय ना हात ना जाल्यार खंय तरी आर्टिफिशियल आमी घालपाक शकता पूण रेटिना असो सब्जेक्ट आसा न्ही वयल्यान ब्रह्मदेव सुद्दां आयलो आमी कांयच करपाक शकना जें आमकां ताणें केल्लें आसा न्ही म्हणजे आमी ताका राखप म्हणजे रेटिना म्हणजे आमी रेटिना राखप म्हणजे एक ब्लड मेमरेन ताका राखप इज व्हेरी म्हणजे ताका आमी प्रिवेंटीव कॅर हो घेवप व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा आनी सो तो घेतलो ना न्ही आमी खूब मुखार खूब डिफिकल्टी जावपाक शकता म्हणजे हांव एक हें सांगता परत ह्या वाठारांनी मुखाल्ले नेक्स्ट संडे ह्याच वाठारांत परत कॅम्पात जे कोण हांगा उरला तेन्ना थंय येवन तेजो बेनिफीट घेवचो हीच आमची रिक्वेस्ट आसा आनी हांव परत एकदां सरपंच आनी फूल टिमीचे खरेंच मना पासून आभारी आसा आनी आज स्पेशली सांगपा म्हणल्यार जेवण आज केल्लें तें खरेंच मनापुरती म्हणजे ताका सांगलें म्हज्या आवयची याद आयली म्हणटकर म्हाका तें खरेंच बरें दिसलें आनी त्या बद्दल आमी भरपूर धन्यवाद करतात आनी तशेंच आज साईबाबाचें देवळां आसा आमी ताचो आमचो आशिर्वाद सदांच आसचो अशी हांव मागणी करता जय बरोबर